सुरुवातीचे गीत घेऊया A11 पेज 5 A11. देवा तू आमचो रूप, तुका बसून वंदूक येता. देवा तूच आमचो शेवक, जिवी तुका भेटून दिता. बापाक पुताक आत्म्याक वंदूक महिमा सासना. बापाक पुताक आत्म्याक वंदूक महिमा सासना. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणो, आयज आमचो विशय तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. भाग्यवंत पेद्रून जेजू विशीं दिल्ली गवायकी ती. आनी आयचो सेवादोर आमकां जण एकल्याक वच प्रस्न विचारतात, तूं म्हाका कोण सोदताय? आनी आमी जण एकल्यान आमचो खासगी भावार्थाचो जबाब दिवचो आसा आनी आमी सांत आमी तें करतले. जेजू क्रिस्त देवाचो एकलोच पूत, जिव्या देवाचो पूत हें सत वळखून घेवन ताचेर पातयेवन जिवंक आमची पावलां मारूंक देवाचो आदार मागुया. ह्याचे मीस हांव खरीत भाशेन COVID-19 हे पिडेक लागून आमच्या गांवांत खरीत भाशेन जायतीं आमची भाव भयणां कश्टावतात. तांचो उगडास करून दर एका कुटुंबा पासत मागून भेटयता. खरीत भाशेन भेटयता ह्या आगोट परिस्थितीन जायत्या आमच्या भावा भयणींनी आमा याज्ञिका सवें खरीत भाशेन खूब अपुरबाय हुस्को दाखयला, मोग दाखयला, उदारपण दाखयलां. हें सगलें तुमचें सगळें बरें काडीज आसा देखून देवाक केल्ले भाशेन याज्ञिकांक दुसऱ्यांक तुमी बरें करूंक पावल्यात. आमी सांत तुम्हा समजता खातीर हांव देवाक दिन वाचतां आनी तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आनी तुमच्या कामाधंद्याचेर देवान सुभाव आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. आनी कठीण परिस्थितीन देवा आमकां राखूंक सांबाळूंक देवाच्या हातान आमचें जिवीत सोडून आमी ह्या मिसांत मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचें बक्षणें मागुया. उतरांनी जायते फावट भावार्थ आमी परगटला. खोरण्यांनी हो भावार्थ जिवंक आमी विसरल्या वा चुकल्या. अखंड भावार्थ आमचो म्हूण उतरांनी सांगला, पूण जिवितल्यांत अखंड भावार्थाची मनशां जावंक ना. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बक्षणें मागुया. सगळे आमच्या पातकांचें बक्षणें मागून म्हणुया. हांव पातकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोम्या काकूत सोम्या काकूत महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी
सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सर्पवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोमिया जेजू क्रिस्ताक बापाच्या एकल्याच पुताक सोमिया देवा देवाचे शेडे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं कोत्ताय जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर आनी ह्या ओथीर संवसारांत सर्गीच्या सदां तोखतल्या सुखाचेर आमचीं काळजां थीर करून दवर. या आमी मागता आमच्या सोमियाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. देव आपल्या उतरांतल्यान आपलो संदेश घेवन येता. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. शेबनाक राजमालाच्या कारभार्याक सर्वेस्पर अशें सांगता तुजे जोडटे वेलो हांव तुका निकळावंक वेता तुज्या जाग्या वेलो हांव तुका सकला उडोवंक वेता आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकरा एल्याकिमाक हिल्कियाच्या पुताक आपयतलो तुजें राजकी वस्त्र ताका घालतलो तुजो पट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पदवी ताचे आधीन करतलो जेरुसल्यांत रावतल्यांचो आनी जुदाच्या घराण्याचो तो बापूय जातलो ताच्या बुजार दाविदाच्या घराण्याची चावी घालतलो तो उगडीत जाल्यार कोणूच धांपचो ना तो धांपीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना कोणती कशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो आपल्या बापायच्या घराण्याक तो एक मोहिमेचें शिवासण जातलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचे रचणेक सोडूं नाका. सगलीं म्हणया तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचे रचणेक सोडूं नाका. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायता तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. जबाब तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचे रचणेक सोडूं नाका. तूं बरो आनी विस्वाशी सोगटां परस व्हडतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोट केलें म्हाका धिरान भरलोय. जबाब तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचे रचणेक सोडूं नाका. सगल्यावन श्रेश्ठ सर्वस्पोर तरी तो कालत्यांक पळयता पूण गोरवान बोल्लोल्यांक तो ओळखून पयस दवरता. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणांक बालटा तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रचलाय आतां म्हाका सोडूं नाका. जबाब तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचे रचणेक सोडूं नाका. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप.
कितलो मुकोल सोमदीर देवाचे ग्रेसकायेचो, ताच्या जाणवायेचो आनी ताच्या गिन्यानाचो, कोणाच्यान ताव घेवंक जायत ताच्या निर्णयाचो, ताच्यो मांडण्यो कोण सोडून काडटलो, सर्वेस्पराचें मन कोण तरी जाणो जाला, ताचो बुदवंत जाल्लो कोण तरी आसा, ताका आदीं पयलीं आपणें दान देणी दिल्लें देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हूण आसा. सगलें ताचें कडसून आयलां, सगट ताचे उद्देशी आनी ताचे पासत जालां. ताका सासणाच्या सासणाक मोहिमा. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Joy Sorvespora, joy, joy. Joy Sorvespora, joy, joy. Joy Sorvespora, joy Sorvespora, joy Sorvespora, joy, joy. तूं कडप आनी हे कडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी हेमकोंडाचे दारवटे तिचेर जोयत व्हरचे नात. Joy Sorvespora, joy, joy. Joy Sorvespora, joy, joy. Joy Sorvespora, joy Sorvespora, joy Sorvespora, joy, joy. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. फिलिपाचे शेजारेच्या प्रांतांत येतोच जेजून आपल्या शिशा कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण सो दवरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्नान जातार जुवांव, कोण कोण एलिजा, दुसरी जेरोमियास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमांव, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासा न्हय, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं कडप आनी ह्या कडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी हेमकोंडाचे दारवटे तिचेर जोयत व्हरचे नात. हांव तुका सुर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिनाका जावंक शिसांक कोर आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मुखार बाबा भयणीनो, आज साद्या काळाचो 21वो आयतार आनी आमचो आयचो विशय जशें सुरवेक तुमी आयकलां, भाग्यवंत पेर्चून उचारलेली तीच ती उतरां, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. ह्या उतरांनी पेर्चून जेजू विशीं गवायकी दिली. म्हाका बाबा भयणीनो, एक धाकटुलो व्हिडियो क्लीप म्हाका म्हज्या इश्टान धाडलेलो आनी थंय अशी खबर येता, देशांत कम्युनिस्ट राज चलयताले आनी थंय क्रिस्ती धर्म जियोवंक परगटूंक सोंपेपणान आसली. जे कोण क्रिस्ताक स्वत मानताले, ताचेर आपलो भावार्थ परगटताले, तांकां पिरापीड, दूख, खोस वडवडे पडटाले. अशेंच 7 गवड्यांची खबर ती.
हे 7 गवडी जेजू विशीं सोबे माजार गोवायकी दितात देखून तांकां दवरलेले. They were arrested. They were tortured, badly beaten. पूण they were very strong, firm and strong in their faith. आनी ताका लागून खरीत भाशेन तांच्या वडिलांनी कोपीत आसलो ताणें डिसायड केलें, डिसिजन घेतलें आनी तांकां सांगलें, either you break the resolution or get ready to be killed. जेजूचेर भावार धरपाचें सोडात, नाजाल्यार मरूंक राजी जायात. आनी कसलें म्हूण मरण? व्हडव्हड्याचें मरण. कितें केलें? तांकां विंगडे केले. सायबेरिया हांगा कोल्डस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड म्हणटा, आनी सायबेरिया थिंगा कोल्डस्ट प्लेस आसली पळय ती विचून काडली. तांची आंगोस्तां काडलीं. थंडयेचे दीस ते, कडकड्याचे दीस ते. आंगोस्तां तांची काडली आनी तांकां विंगडे घेवन गेले. जंय एक व्हडलें तोडें आसलें, थंड जलाचें उदक कशें थंय आसलें. थंय व्हरून तांकां गोमटे इतल्याक उदकान तांकां देंवयले. थंड उदक तें, तांची कूड ब्लू कशी जाली, तांचें रगत एके भाशेन शिक्योंक लागलें. आनी असले परिस्थितींत असो तांचो कोपीत आसलो तो बोबाट करूंक लागलो. Anyone wants to deny Jesus? तुमकां जेजूक नाकारूंक जाय. आनी ताणें जायत्यो वस्तू भासायल्यो. हांगा गरम कपडे आसात, वॉर्म क्लोथ्स. हांगा वडका आसा, हांगा सिगार आसा. Come out and enjoy. Only one thing you have to do, deny Jesus. पूण ते कशेंच जेजूक डिनाय करिनासले. आनी हें करता आसतना मोदें मोदें तो खरीत भाशेन तांचो कोपीत आसलो तो अशें स्लोगन म्हणटालो, Anyone wants to deny Jesus? Don't be fools, come out and enjoy. हांगा उजो आसा, गोरमी आसा, कापडां आसात बरीं, वॉर्म क्लोथ्स, हय, ओडका आसा, सिगार आसा. पूण हें सगळें करता आसतना, त्या 7 जाणांक उदकांत आसतना एक सुपरनॅचरल वस्त कशी ताणें पळयली. सुपरनॅचरल थिंग टूक प्लेस. ताणें 7 बोडव्यांक थंय पळयले आनी ह्या 7 मनशाच्या वयर ते 7 बोडवे उबे आसले आनी 7 मुकुट घेवन आसले, 7 क्राउन्स. आनी तो तांकां पळोवंकूच रावलो. हें विजन कशें ताका दिश्टी पडलें. 7 एंजल सकयल येवन तांचे तकलेचेर मुकुट कसो घेवन ते आसले. ज्या वेळार ते वेळ पावतलो मरूंक तेन्ना ते ह्यो क्रावन काडून ताका घालतले आसले, जैतिवंत जातले आसले. The angels were just waiting to put the crown on their heads. एकलो, दुसरो, तिसरो, चवथो, पांचवो, सवो, एक एकलो मेलो आनी तांकां एक एकल्याक क्रावन फावो जालो. पूण जेन्ना 7व्याचो वेळ पावलो तेन्ना ताणें खरीत भाशेन दुसरें कितें पळयलें आनी एक अजाप पळयलें. 7वो जेन्ना थंय आसलो उदकांत तेन्ना तो आजून मरूंक नासलो. एक बोडवो वयर चडटालो, सकयल देंवतालो, वयर चडटालो, सकयल देंवतालो. ताका सोजमोंक ना हें कितें जालें. तो सकयल येतालो जेन्ना तो म्हणटालो, ओय जेजूक हांव सत मानता, मनांनी भावना हाडटालो. हो एंजल वयर वेतालो, दुबावतालो, शूड आय डिनाय जीजस. आनी हाचे मदें ह्या 7th पास्टराची झूज कशें जातालें. वॉट शूड आय डू? शूड आय डिनाय जीजस or should I remain firm with my decision? फर्म आसलो तेन्ना आंत बडो सकयल येतालो, डिनायची दुबाव येतालो तेन्ना आंत बडो वयर वेतालो. आनी फायनली ह्या 7व्यान म्हणलें, I deny Jesus Christ. I don't believe in him anymore. I believe in Marxism. भायर सरलो, उठलो, धांवून आयलो, वॉर्म क्लोथ्स घातले, ओडका घेतलो, सिगार घेतले, ओडूक लागलो, ओडका पियेलो, उज्याशी रावलो. आनी जो तांचो थंय कोपीत आसलो तो कॅप्टन आसलो तो अजाप जावन पळोवंकूच उरलो. सुजानांनी एके भाशेन केलें, हो 7वो मनीस पळोवंकूच उरलो. आनी पळयता आसतना तांणी हें सगळें पळयलें तेन्ना ताच्या तोंडांतलीं उतरां भायर सरलीं. आय बिलीव इन जीजस क्रायस्ट. आय बिलीव हिम एज माय लॉर्ड. आनी जे सुवातेर तो वयर सरलो ते सुवातेर तो आपूण गेलो, आपूण रावलो थंयसर आनी मरोसोच थंय रावलो. हांव 7वो क्रावन ह्या एथिस्ट हो कॅप्टन आसलो हें सगळें
ताका फावो जालो. मातयेचें शुभ वर्तमान 24 वड आमकां म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 24:13. He that endures till the end will be saved. जो मनीस शेवट पासून थीर रावत तो सडवण चडटलो. तरेकवार भाशेची परिस्थिती. Should I remain firm in my faith? Or when difficulty comes, should I deny him? ही परिस्थिती ह्या 7व्याची झाली. 6 जाण गट रावले. 7वो दुबारलो निमणो आनी भायर सरलो. पूण तेचे सुवातेर तो कॅप्टन गेलो. तुजें आनी म्हजें कितें काय? कसलो म्हजो भावार्थ काय? शेवट पासून जो मनीस स्थिर रावत तोच सडवण जोडटलो. आयचो विशय पेजून उचाल्लोलें उरता. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हाचें शुभ वर्तमान वाचपा आमी पळयलें जाल्यार जेजू कित भाशेन सेजाराच्या प्रांतांत फिलिपाचे सेजाराच्या प्रांतांत आसा. थंय तो प्रश्न विचारता. ताचो प्रश्न सिंपल. मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदतात? मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदतात? हांवें मार्कूचें शुभ वर्तमान उगडलें जाल्यार असली जी घडणी पडटा तो लोक हांव कोण सोदतात अशें जेजू विचारता. पूण मातयेचें शुभ मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदतात? विचारता शिसा लागीं लोक ह्या मनशाच्या पुताक कोण सोदतात? मनशाचो पूत तसो जेजू क्रिस्त. लोक हांव कोण सोदतात? आमी जाता जाल्यार डेनियल प्रवादाचें पुस्तक उगडुया 7-13 वड आनी थंयसान फॉलोईंग आमकां ह्याच मनशाच्या पुताची खबर मेवता. हो मनशाचो पूत तो भोव वंदिवंत. ताका दिलो अधिकार, अभिमान आनी रायपण आनी ताची राजवडकी केन्नाच सोंपची ना. राजवडकी शासनाच्या शास्त्रांक तोखतली. आनी जाणां सांगतात मागीर होच तो मनशाचो पूत मागीर जेजू क्रिस्त आयलो. होच प्रश्न शिसाक विचारलो तो तुमी हांव कोण म्हूण धरतात? आनी तांचो जबाब सगळ्यांच्या नांवान पेद्रून आयज दिलो. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. क्रिस्त एनॉयंटेड वन, सेवियर, मेसाया. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हय म्हाका बाबा भयणो हो तो सगळ्या वती उचारलेलो पेजून भावार्थ जेजूचेर. जेजू क्रिस्त जेजू मागलोलो आनी इस्रायल पोरसां मागलोल्याक रावताली. कोणाक मागताले? रायांक राजांक मागताले. किंग्स वर एनॉयंटेड. दाविदाक मागलो, सोलोमाक मागलो आनी खरीच भाशेन तांची राजवडकी मागीर एकवटान सांबाळून ते वावुरले. सगलीं बाराकुडां एकवटान सांबाळून जावं दावीद जावं सोलोमोन जावं. पूण हें कळटा आसतना जायते फावट जायते दुस्मान आयले. शेकड्या पोटी जायते दुस्मान आयले. जायत्यांनी ह्या देशाचेर आक्रमण केलें. मागीर एसिरियन्स आयले, सिरियन्स आयले, बेबिलोनियन्स आयले, पर्शियन्स आयले, ग्रीक्स आयले आनी मागीर जेजूच्या काळार रोमन्स आयले. हय आयले. आनी असल्या वेळार हो लोक ही पोरसां रावतालो, मागलोलो येतलो आनी आमची सोडवण करतलो. सोडवण मनशाच्या हातांतली न्हय. सोडवण पातकांतली आनी मरणांतली. जेजूच्या संवसारांत मागलोलो तो सोडवण करूंक आयलो. आनी सुभागी जो मनीस ह्या मागलोल्याचेर ह्या जिव्या देवाच्या पुताचेर विस्वास ठेवता आनी म्हणटा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. म्हाका बाबा भयणो हय जेजू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हो जिव्या देवाचो पूत जेजू क्रिस्त हो मनशाचो पूत कोण तो? ही इज डिवायनली कन्सिव्ड. हो सूर्यान ताचो गोर समोर जालो आमी जाणा. ही इज सन ऑफ गॉड. ही इज लॉर्ड. ही इज सेवियर. ही इज ब्रिंगर ऑफ पीस अँड गुड न्यूज. देवाचो पूत तो, दोनी सोमी तो, सोडवंडात तो, शांती दिनात तो, शांती परगटनात तो. हो तो क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. पळय पुस्तक आमी उगडलें जाल्यार 529 times in the New Testament we find this. 529 times. कितले फावटी आमकां हें मेवता. आयज तोच जेजू प्रश्न करता आनी विचारता. आनी जेजूचो प्रश्न न्हय लोक म्हाका कोण सोदता हो प्रश्न जेजूचो आयज न्हय. लोक घडये जेजूक जायत्या भासांनी पाचारता. आयज आमी पळयलां कोण एलिजा म्हणटा, कोण जॉन बातिस्ट म्हणटा, हो येदलो प्रवादी. पूण आयज प्रश्न जेजूचो तुमकां आनी म्हाका तो न्हय. पूण तो विचारता तूं म्हाका कोण सोदताय? खासगी प्रश्न, खासगी जबाब दिवंक. तूं म्हाका कोण सोदताय?
पवित्र पुस्तकान वाचून जाणा जाल्यार ते न्हय तुज्या खासगी जिवितांत तुका जेजू क्रिस्त कोण पेद्रू भाशेन आमी म्हणूंक जाता तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तुजेर हांव विस्वास ठेवता आय बिलीव इन यू यू आर द लॉर्ड म्हणूंक जाता काय उतरांनी म्हणलां तें जिवितांत जिवंक आनी गोबा दिवंक गरजेचें जाल्यार आयज आमकां विचारुया जबाब दिवया जेजू म्हाका कोण कितलो लेगून जेजूचेर म्हजो भावार्थ आसा आमकां पवित्र पुस्तकान जायती वस्तू आमकां मेवतात पयले भाग्योन पेद्रू विशीं आमकां मेवता पेद्रूच्या जिवितांत सदांच अखंड भावार्थाचो मनीस न्हय आसलो तो वयर सकयल जायतें ताच्या जिवितांत जालें 2 सुमाना फाटीं 18व्या आयताराक आमी सद्या काळाच्या आमी पळयल्लें वादळ मड जालें जेजू उदकाचेर चलून आयलो भूत म्हूण भियेले जेजू म्हणलें भियो नाका हांव तो तेन्ना म्हणलें तूं जाल्यार उदकाचेर चलून येवचें कर आनी चलूंक लागलो आनी मदेंच वादळ मड पडून पेद्रू भियेलो आनी बुडूंक लागलो आनी बुडटा आसतना ताणें म्हणलें सायबा म्हाका वाटाय दुबावीन जेजून हात दिवन ताका वाटायलो पूण त्याच बरोबर असल्या वेळार ताका प्रश्न केलो हलक्या भावार्थाच्या मनशाक कित्याक म्हूण दुबावलोय पेद्रूक सांगलें ताणें म्हणलें ताणें हलक्या भावार्थाच्या मनशाक कित्याक म्हूण दुबावलोय दुबावलो तो जेजून ताका शिरखायलो हलक्यो भावार्थाचो मनीस जाय नाका अखंड भावार्थाचो मनीस जा आमी आमकां विचारुया आमचो भावार्थ कसलो काय पवित्र पुस्तकान जेन्ना जेजू ताबो दोंगरार गेल्लो शीत सकल आसलें तेन्ना ही घडणी आमकां मेवता एक बापूय आपल्या देंवसार बसल्या पुताक घेवन येता आनी शिसा लागीं मागता ताचो देंवसार काय काडूंक जावंक ना घडोवंक ना आनी ताका लागून तो जेजू सकल देंवन येता तेन्ना होच बापूय म्हणटा हांव म्हज्या पुताक घेवन तुमच्या शिसाची गेलो पूण शिसान कांय करूंक जावंक ना जाता जाल्यार म्हज्या पुताक बरो कर आनी जेजून म्हणलें जाता जाल्यार म्हणूं नाका भावार्थ धरतल्या सवय सगलें जाता भावार्थ धरतल्या सवय सगलें जाता आनी आमी जाणाव त्या बापायन पवित्र पुस्तक आमकां सांगता दुखां घडोवन दोळ्यान दुखां हाडून दुखां घडोवन जेजूक म्हटलें सायबा भावार्थ धरता म्हज्या उण्या भावार्थाक आदार दी सायबा भावार्थ धरता म्हज्या उण्या भावार्थाक आदार दी गोठाय दी म्हजो भावार्थ वाडो एके भाशेन गोठाय म्हज्या भावार्थाक दी भावार्थ धरता आयज आमी कितें मागुया जो भावार्थ आमचो आसा तो सांबाळूंक आदार मागुया भावार्थ आमचो वाडोवंक मागुया दुबाव पयस करूंक मागुया आनी आमच्या जिवितांत अखंड भावार्थाची मनशां आमकां खर म्हूण मागुया आयच्या समाजांत आनी आयच्या ह्या काळांत कोविड-19 लागून कितले भाशेचे प्रस्न आडकोडी आनी दुबाव मनान येतात ताळण्यो येतात उगडास दवरया शेवट पासून थीर रावत तोच चडवण जोडटलो एक कठीण परिस्थितींत हांव थोडे दीस फाटीं म्हणटालो अबावट 365 टायम्स आमकां मेवता भिवू नाका हांव तुमच्या सांगात आसा आमचो देव म्हणटा हय एक कठीण परिस्थितीन घट रावुया ताळण्याक फुडो करुया आनी शेवट पर्यंत थीर रावूंक त्याच देवाचो आदार कृपा मागुया अशें म्हणलेलें आसा वी आर सेफ नॉट बिकॉज ऑफ एबसन्स ऑफ डेंजर बट बिकॉज ऑफ प्रेझन्स ऑफ गॉड वी आर सेफ नॉट बिकॉज ऑफ एबसन्स ऑफ डेंजर बट बिकॉज ऑफ प्रेझन्स ऑफ गॉड आमी सेफ आसाव सुरक्षीत आसाव कित्याक आमच्या जिवितांत डेंजर ना म्हूण न्हय पूण आमच्या सांगाता देव आसा देखून आमच्या सांगाता देव आसा देखून आनी हो देव सदांच आमच्या सांगाता रावूंक सोदता आमी देवा सांगाता रावुया शेवट पासून थीर रावुया यू आर क्रायस्ट सन ऑफ द लिव्हिंग गॉड तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत मनान काळजान हें सत बाळगुया जिवितान गोवाय दिवंक त्या प्रमाणे जियोया आनी एक उत्तलें जाल्यार देवाचें उतर वाचुया देवाच्या उतराची गोठाय बोड घेवया भगवंत पेद्रूक जेजून म्हणलें तुजे पासत हांवें मागणें केलां तुजो भावार्थ आलो ना दंडवण ना जावंक हांवें तुजे पासत मागणें केलां आनी तुजो भावार्थ घट उत्तोच तुवें आतां दुसऱ्याचो भावार्थ घट करूंक जाय ही जबाबदारी आमची आमचो भावार्थ घट सांबाळूंक देव आमचे पासत मागता आमी देवाक मागूंक जाय आनी एकामेका पासत आनी आमचो भावार्थ घट सांबाळून त्याच बरोबर हो भावार्थ दुसऱ्याक आमी परगटूंक जाय ते 6 जाण ते भाशेन देवाक विस्वाशी रावले थंडी उदक कितें कसलेय कोस्ट बरें बरें खावपी असल्यो वस्तू न्हय जेजूचे धीर भावार्थ दवरलो शेवट पासून आनी ताका लागून एतीश आसलो तो एक कॅप्टन आसलो तांचो तोय बदलूंक पावलो आनी तोय आपलो जेजू खातीर जीव दिवंक पावलो ही नवसरणी ही बदलणी आयली
मगर बाबा बडनो बाबाट सांबाळुया बाबाट जियोया आनी आमचो बाबाट उणो जाता तेन्ना हालता दोलता तेन्ना तितू कुलो मारया आनी म्हणया सायबा म्हाका वाटाय सायबा म्हाका पाव अशें जाल्यार कितें आमी करतले हांव काय आमचो बाबाट जागोवन आनी सोबे माजार उसारून आमी म्हणया सत मानता देवाक सत पदवीदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभवलो आंकवार मारयतान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत उचारलेलो पेजून बाबाट आमचो करून आमी जेजूचेर खोल बाबाट ठेवून चिवंक आमचे दोळ्यो गरजो बाबा मुखार घालून ताचो आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान आपले पोरजेक जेजूची वळख दिवंक वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोयीन आयकून घे. सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती पोरजेक आनी तांच्या भावार्थाक मान आनी रेस्पेद दिवंक तांकां देवाची जाणवाय मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोयीन आयकून घे. जायतीं पोरजां जेजूक मान दिनात. हे पोरचेक देवानूच फावो ती जाणवाय आनी उजवाड दिवन खरे भावार्थाक तांणी आपलें मन उक्तें करूंक तांकां कृपा मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोयीन आयकून घे. कोविड-19 हे रोगाक बेगीनूच उपाय सोदून काडूंक पिडेंत कश्टावतल्यांक पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोयीन आयकून घे. विश्वासान मागता बापा आमकां दयेन आयकून घे. आमकां सदांच कान दितलो आमचो मोगाड अपुरबायेचो बाप तूं. तुजेर पात येवन आमची थोडी मागणी तुज्या पणांत आमी दवरल्यान कठीण परिस्थितींत आमी आसां. कठीण परिस्थितीक आमी फुडो कोत्ता. असल्या वेळार आमचो बाबाट दडवण ना जावंक आमकां आदार दी. आमच्या उण्या भावार्थाक गोठाय दी. आमचें जिवीत वयर सकयल जाता तेन्ना तुका उलो मारूंक आनी तूं आमकां सदांच लागीं आसाय म्हूण जाणा जावन तुजें आसणें आमी बघून आमच्या जिविताची पावलां मारूंक तूं आमकां आदार दी. हे कठीण परिस्थितींत कितलीं आमचीं भाव भयणां आपणाकूच विसरून दुसऱ्यांक पावतात, दुसऱ्यांक आदार दितात, दुसऱ्याच्या दुखांत दुसऱ्याच्या कश्टांत वांटो घेवन आपलें जिवीत तुजे शिकोवणी आनी तत्वां प्रमाणें जिवंक वावुरतात. ह्या सगळ्या भावा भयणीचेर तांच्या बऱ्या चिंतनाचेर बऱ्या करण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी सगल्यांक आमकां ह्या वायटा विघ्नांतली निवार आनी बरी भलायकी सगल्यांक फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. पेडणेच्या वेळार कित घेवया C25 पेज 39 C25.
पापा नामचे लागी देवो तुका उतोम देणी जे कोण आमी ही तुझी भुरगी आखी प्रेतो करता वेली तिचे तुका समोर पिता संसारातली सुरवार सोसी मोगार बापा घे तू मानू हे सामगेले ओडून पो थाटांत कासी दिता घालू तुका म्हज्या बाबा बरें म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक सर्वेस्परा एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरसां तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतींत सांबाळ हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सभे आसूं, तुमचे सभे आसूं आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवर सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दोनबारांचो सर्वेस्वर तूं सुर्गांनी संसार भोवल्या तुज्या वैभवान मुसर्गी तुका सोय मुसर्गी तुका सोय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका सोय मुसर्गी तुका सोय सोय. बापा खरंच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच खुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कोड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराची हे रगत. पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करार. भावार्थाचो गोड परगटोया. तुझ्या कुसानी पुरो जीवन कोणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संसार
आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही चडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुरान रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारले जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बाप्पा, फिलिप नेरी आमच्या घोवडी बाप्पा आनी सगले यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजोडीत मुखामळ पडोवंक पाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिया देवाची माय सांगाती, तिजो पती बायगोन जुजे, बायगोन धर्मता, बायगोन जुजेवाज आनी सर काळी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगात हांव त्यात जेजू टाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापान सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत, जेजू मागलोलो, जेजू सोडवणदार आमचो, पातकांतली मरणांतली सोडोवंक आयिल्लो आनी आमची सोडवण केल्लो तोच तो जेजू तो. ज्या जेजून शिकयल्ले मागणी आयच्या दिसा आमी म्हणटा आसतना ह्या जेजूचेर आमचो भावार्थ आमी खोलावूंक उण्या भावार्थाक गोठाय आनी आदार दी म्हूण मागून हे कठीण परिस्थितींत सगल्यांक आमकां राखण सांबाळ म्हूण आनी कठीण परिस्थितींत आसतनाय दुसऱ्या सभेक उदार मन उदार काळीज घडटा ते भाशेन दाखयलां आनी उदार फुडल्या जिवितांत दाखोवंक आमकां ती फावो ती करपा दी म्हूण मागून जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किराचा आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वाशनांत ऐकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जची येताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. समियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. वस्तो जेजू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत आमच्या काळजान येवन आमकां गोठायेन तो बोधता आनी होच भावार्थ जिवोवंक तोच आमची गोठाय जाता. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया D44 पेज 73 D44.
तू सोर्गीचे गोरसाणीचो उंडो बोदेसा तू सोर्ग आमच्या काळजाचो हे सदां काळजा तू गिरास आमचो तुझे विरेत आमच्या जिवनाचो तू सोर्गीचे गोरसाणीचो उंडो बोदेसा तू सोर्ग आमच्या काळजाचो हे सदां काळजा तू गिरास आमचो तुझे विरेत आमच्या जिवनाचो जी कोण संपर्क साधनाच्या सहकारान आयचे समारंभेंत वांटो घेतात तांकां हे आत्मीक मेळाव्याच्या आक्ताचे मागणे म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस जेजू हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच हांव तुका एकवटां तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका आमेन. प्रार्थुया. सर्गीचे बापा तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस आत्म्याक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मोगाळ बाबा भयणो हे कठीण परिस्थितींत आसतनाय जायतीं आमची भाव भयणां दुसऱ्यांक पावतात हें हांव जाणां तुमकां दिन वाचतां आमकांय ह्या फाटल्या दिसांनी जायत्या जाणांनी बरें उतर दिलां बरी कन्या आदारल्या उदार जाल्यात कोणाचें नांव घेवन आसा तुमकां सगल्यांक काळजांतान दिन वाचतां आनी देवान तुमचेर सगल्यांचेर आनी तुमच्या कामाधंद्याचेर आनी भुरग्यापणाचेर शुभम आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. चड पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमचो वावार जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाचें गीत घेवया F10 पेज 90 F10. तुजो सांगनाक जगपाचो सोबे कोरा तुज्या ताचेर साडो नाका कोरपार आपली सोबा बांदल्या तिका आलो कोणाक शकना आपल्या स्वताचेर भोल्या तिका कोणाक कोगना तुजो मोसाक नाटोवपाचो सर्वेस पोरा तुज्या ताचेर साडो नाका